ह्या झाडूविषयी चड महत्वाची गोष्ट ही की गोयान सोड अख्ख्या इंडिये भितर खंयच्याच बालवाडी असली झाडू ना ही मुख्य गोष्ट कळ्ळें. आतां तुमी ते कोणा खातीर केला? ह्यो बालवाडीच्या भुरग्यां खातीर हांवें केला. आनी ह्यो आतां हांव दिवं वतलो दामोदर विद्यालयांत. आज 11:30 प्रोग्राम दवरला. बरोबर. ती भरपूर मेहनत घेवन तुमी हे जवळ जवळ 20 वर्सांनी म्हाका जाय तसलो मॉडेल तयार जाला. आनी पयलें मॉडेल केल्लें विकलें हांवें, पूण मना सारको मॉडेल म्हागेलो 20 वर्सां प्रयत्न करून म्हाका जाय तसलो हे सांपडलो. बरोबर. चड डे बरो करून बरें काम करता तुमी. देवान तुमकां भरपूर आयुश्य दिवं. आनी ह्याची एक गोश्ट अशी, सामको जाणटो पसून बसू अत्याच्यान तो पसून स्वताच्या गरजे साठी 50 रुपये जितो आस्त पसून किंवा तेगे आत्मा हालत पसून तो करूंक शकतलो. बरोबर. आणि हे भुरग्यांक शाळेंतले भुरग्यांक शिकोवच्या दृश्टीन अत्यंत बऱ्यापैकी विशय अशें म्हाका दिसता. आणि त्या दृश्टीन म्हागेली धडपड सुरू आसा. बरोबर. अशें कारण झाडू साठी लागणारी मुख्य गोष्ट म्हणजे व्हीर. ते गोंयांत भरपूर आसात, मेळटात. लोक वेस्ट करून उडयतात, धुंय कातून उडयतात, जावं लासून उडयतात. अशें पयलीं म्हणून कोपी बिपी वापरताले, आतां नरकासुरा बी अशे चिल्लर गोश्टी. पूण खुबसो व्हीर हो पाड करून उडयतात. म्हणटरी जाका आमी कल्पवृक्ष म्हणटात तो माड, तेजे पसून जावचेली ही वस्तू ही अशी फुकट उडोवप न्ही. म्हणटरी ते म्हाका दिसून ती उपयोगात चडांत चड लोकांक हाडची ह्या दृश्टीन हांवें हो विशय येवचिलो. आनी जिते चुट्टांच्यो ज्यो सान्नी परंपरागत पयलींच्यो ज्यो चलत आयलात तसली करची नाशिल्ली. कित्याक त्यो तांगेल्यो तश्यो चलू, तेज्या साठी मुद्दाम जिती चुट्ट मान घेवची पडटा. म्हणटरी तशी कांय मेळोवणें शक्य ना. बरोबर. म्हणटरी सर्वसाधारण माडाचे चुडीत खंयचें सुकें सुद्दां पडिल्लें, तें फक्त स्प्रिंकलराचें किंवा पावसाचें उदक पडना आसतना कुसना करून उरल्या जालें. चडांत चड चुट्टे ह्या कामाक उपयोगी पडचे दृश्टीन हांवें मॉडेल सोदलो आनी तो म्हाका 20 वर्सांच्या प्रयत्ना नंतर सांपडलो. बरोबर. देव बरें करूं. हय सर, हे आसात आमचे अया सर, पैंगिणी श्रद्धानंद हायस्कुलाक ड्रॉइंग टिचर म्हण आशिल्ले. बरें काम केल्लें आसा आनी सदांच तो बरें काम करता. हांव देवा कडेन इतलें